पयली फावटी इलेक्शनाक बसलो हांव. तेजें मेन कारण आसा, आमची गोंयची खुबशीं भुरगीं, जायत जाणांक खुबशे दुयेंस आसात आनी ते दुयेंसाचो एक्सपेन्स जाता 2.5 करोड, 40 लॅक्स, 80 लॅक्स आनी Goa government is not given any support to them because he surgery सगळी आउट ऑफ गोवा स्टेट जातात. ते भुरग्यांचे ट्रिटमेंटाक लागून हांव बसला हे पार्टी. सगळ्यांक हांवें अप्रोच केल्ले. सगळे पार्टीज म्हाका अप्रोच करपाक येयल्ले पयलीं म्हाज्या घरा कडेन, म्हाजें काम पळोवन. आख्खे गोंयान न्ही, आख्खे इंडियन पेंडेमिका टायमार हांवें सगळे स्टेटीन जाता तितलें हांवें पावलो आसा. आसामान फ्लड जाल्ले तेन्ना सुद्दां पावलो आसा. So my main aim is humanity. मनीसपणाक लागून, जाती विचेर म्हाजें कांयच म्हणणें ना आनी it is mainly for children like him. Like, he also met with an accident. 108आन मोखून उडयल्लो ताका. ताका कांय कंपेन्सेशन सुद्दां मेळना आनी आतां तो म्हाज्या घरा कडेन आसा. म्हाज्या घरा कडेन तेजें ट्रिटमेंट करता हांव. तशी खुबशी भुरगीं आसात जेंचे लिवर फेल्युअर जाल्ले आसात, किडनी फेल्युअर जाल्ले आसात. हे भुरग्यांक लागून हांव बसला आनी सगळे ऑपोजिशना कडेन उलयल्लो पयलीं की are you all ready to start the treatment before the elections and give it to me in writing that you all will continue whether you are win or lose? But everybody refuse that and that is where तेन्ना हांवें स्टँड घेतलो की हांव एकटो झगडटलो हेंचे खातीर, भुरग्यां खातीर. हांव सगळ्यां लागीं मागता, प्लीज सपोर्ट करा.